काणकोण भलायकी केंद्राची अवतिकाय जाल्या। दोतोर धड ना तो ना, आता हेल्थ ऑफिसरय वेळार येना खंय। ते भायर हॉस्पिटलान धड सुविधाय ना। इमर्जन्सी वेळार करप कितें, काणकोणकारांक प्रस्न पडला। पळया देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। पहिल्या तितून डॉक्टर येना, अल्ट्रासाउंड आहा पूण ऑपरेट करपाक पडना। म्हणजे खुबश्यो लोकांनी कंप्लेन म्हणटा तेगेल्यो चालूच आसता। संपूर्ण गोंयभर सगळ्यात टॉप लेवलाचें हॉस्पिटल खंयच्या तालुक्यांत आसत जाल्यार तें काणकोणा। आनी ज्या ज्या जाग्याचेर हॉस्पिटलां आसा आनी थंयसर खंयची सुविधा ना अशा तरेचें खंयचें हॉस्पिटल आसत जाल्यार तेंवूय बी काणकोणाच। आनी ह्या हॉस्पिटलांक दोतोर ना, टेक्निशियन ना आनी प्रायमरी ज्यो सुविधा जाय त्यो सुविधा ना, देखून काणकोणकार सातत्याने बोवाळ मारतालेच। आनी आतां मातशें आनी एक नवी बोवाळ ती म्हळ्यार ह्या हॉस्पिटलांक आशिल्लो जो हेल्थ ऑफिसर आसा तो सुद्दां वेळार येयना, सुशेगाद येता अशा तरेची म्हायती मेळ्ळी। आनी ताका आयज रंगे हात धरपाची पाळी किंवा ऑपॉर्च्युनिटी लोकांक मेळ्ळी। ह्या वेळाचेर ताका मिडियान तूं कित्याक लेट येता, ताजे फाटलें कारण कितें भानगड जाली हें विचारपाचो यत्न केलो। त्या वेळाचेर ताणें थंयसरल्यान मिडिया कडेन न उलयताच पळ काडपाचो यत्न केलो। नेमकें प्रकरण कितें तें पळयात। लोकांक मुळावी सुविधा मेळपाक जाय तो तांचो हक्क, पूण काणकोणा पळयल्यार कितें वेगळेंच चल्लां। भलायकी केंद्राची अवतिकाय जाल्या। दोतोर ना, स्टाफय ना, मशिनरीज आसा पूण ऑपरेट करपी कोण ना। मुळाव्यो सुविधा तरी आसपाक जाय। हांगासरल्या पेशंटांक जीएमसीन धाडटात, तो मेरेन ताचो जीव गेलो। लोक तिडकल्यात। मिडियान हेल्थ ऑफिसराक प्रस्न विचारतकच ताणें जाप दिनासतना पळ काडलो। कितें करपाक जाय? मागीर तुमी गव्हर्मेंटाक सांगा न्ही ट्रान्सफर, गव्हर्मेंटाक ट्रान्सफर करा। तुमी ट्रान्सफर जायना म्हण टायमार येना तर आयज हांवें तुमकां पावण्याकर म्हळ्यार पळयलो तुमी नाच आनी फाटल्याच्यान येवपा कारण सांगला ना तुमी। हांगा एक ग्रहण लागलेलें आसा ह्या हॉस्पिटलाक ह्या दिसा बानस खंयचीच फॅसिलिटी टायमार लोकांक मेळना। इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा पूण फॅसिलिटीज ना। आज आमकां हांगा जे हॉस्पिटल सांबाळपा खातीर कंट्रोल करपा मॉनिटरींग करपाक एचओ आसा, हो एचओ पयलीं टेम्पररी आसलो, आतां फूल टायम जालो, तरी कारण ताका 100% टायम दिवपाक मेळना। आतां म्हाका सकाळच्यान मागीर ह्या दिसा कंटिन्यू कंप्लेन आसल्यो हांगची थोडे कारबारा लागून, कित्याक हांगा हेल्थ ऑफिसर आसा तो टायमार पावना म्हणून आतां मुद्दम हांव पळोवपाक आयिल्लो सकाळ फुडें 9:30 सुमार। तरी आतां आमी हांगा रावून 9:30 परत वचून भायर सरले आनीक इश्यू लागून, परत हांगा गेले तरी तो पावलो नासलो। तरी आतां आमी वचून मेळ्ळे येयले कारण ताका सांगलें आतां तुका आतां फूल टायम चार्ज मेळ्ळी जाल्यार तूं 100% हांगा टायम दी म्हणला आनीक रिजल्ट दी म्हणला। आतां आमचे सिनियर सिटीजन आसा पळय ते काणकोणचे म्हयन्याक एकदां हांगा येवन बोवाळ मारतात, तेंची आज एज ही सिनियर सिटीजनाची हांगा येवन बोवाळ मारप म्हणजे ना न्ही। पिडियाट्रीक वॉर्ड आमी हालींच तेन्ना रिपेर केल्लो वॉर्ड आमी तो घेतलो तेन्ना। पहिल्या तितून डॉक्टर येना, अल्ट्रासाउंड आहा पूण ऑपरेट करपाक पडना। म्हणजे खुबश्यो लोकांनी कंप्लेन म्हणटा तेगेल्यो चालूच आसता। आनी दुसरी गजाल करून पळोवपाक गेल्यार आतां आमकां कळोन येयलें की आमचो एचओ आहा तो तुगेलो टायमार येयना। म्हणजे जेन्ना एक आमकां काणकोणल्या सारक्या पयलींच फॅसिलिटी कमी, ह्या हॉस्पिटलान हांव म्हणटा फॅसिलिटी कमीच आहा आनी मागत आहा, डिमांड करत आहा, पूण तें आसतना एचओय टायमार येवप ना, एक तेंचे सायडच्यान कॉरस्पॉन्डंट वचप ना, वा गव्हर्मेंटाक आमकां खंयची गरज आहा कांयच ना। डेली आमचो पेशंट हिंगच्यान एक 40 किलोमिटर ट्रॅवल करता, तेणी वयता आसतना कितले जाणां वाटेर जीव सोडटा। आमकां ह्या सायडीच्यान समज आमकां एक 40 किलोमिटर पडटा जाल्यार खोतीगांव भागांतल्यान येता जाल्यार आमकां थंय आनीक 20-25 किलोमिटर एडिशनल जावन कांय न्हू म्हळ्यार 60-70 किलोमिटर जाता। म्हणजे इतलो आमचो जीव वयता दिसान दीस। गांवचो लोक तुगेले मरता आनी हे तुगेले हॉस्पिटलाक जावन तुगेले हेचे पडोन गेल्ले ना, म्हणजे हेजेर दाखोवन दितात। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।